आज ड्रग्स जो आसा हो गोंयभर पातळ्ळे कडेन आसा. गोंय आनी आमचे गोंयचे भायर सुद्दां ह्या ड्रग्साची जे आसा हे खूब चल्ले कडेन आसा आनी गोंयांत चडांत चड ड्रग्स जो आसा हो गोंयांत स्टार्ट जाल्ले कडेन आसा. गोंयांत हे मेन हब म्हणल्यार जाता आनी आतां जो ड्रग्स आसा हो गोंयची पाळ मुळां आसात ही रशिये सुद्दां पावले कडेन आसात आनी रशिये साकून ड्रग्स सप्लाय जाता हे आज क्लियर जाले कडेन आसा. तें म्हणलें जाल्यार कालचे राती परची राती एक रेड जी आसा कोलवाचो PI जो आसा विक्रम नायक हांणी मारली आनी ही मारली त्या टायमार थंय बेस्ट ड्रग्स नासलो, थंय पार्टी चलताली आनी ह्या पार्टी भितर पळय ड्रग्स इतलो आसलो तो सांगपाची न्हय. पूण जे रेड मारली त्या टायमार तांकां जो जितलो ड्रग्स मेळपाक जाय चरस आनी बाकीचे हे मेळ्ळे कडेन आसा. आनीक PI जो आसा विक्रम नायक हेणें जो SP आसा टिकम सिंग वर्मा आनी DYSP जो आतां SP जाला सिद्धांत शिरोडकर हेच्या अध्यक्षे खाली त्यांनी रेड मारले कडेन आसा. त्याच बरोबर त्यांची जे PSI आसात या बाकी स्टाफ आसात ह्या स्टाफांनी एकट्यान जावन ही बरी रेड मारले कडेन आसा. हे रशियेची दोग एकट्या धरले कडेन आसा लेडीज ती मेन ड्रग्स हाडपी आनी दोग जाणां धरले कडेन आसा तेणी आनी तांकां सद्याक 5 दिसांचो रिमांड JMFC कोर्टान दिले कडेन आसा.